India also. Government के लिए काम कर रहा हूँ। पाकिस्तानी है क्या फॉरेनर है? दादागिरी कर रहा है हम लोग सामने। दादागिरी हमने क्या सेम काम तो आप लोग भोमा हायवे खातीर सुरू आशिल्लें सॉयल टेस्टिंगेचें काम थळाव्या लोकांनी आडावन धरलें. जमीन संपादीत करिनासतना सॉयल टेस्टिंग कशें कितें करतात म्हणून लोक फुरयोच. काम बंद करपाची मागणी करीत लोकांनी रस्तो आडायलो. ह्या वेळार थळावे लोक आनी सायट इन्चार्जा मदीं बाचाबाची जाली. पळयात. रस्तो हो हांगसरल्यान घेवपाचे ना म्हणून आनी आमकां जे पळय हे श्रीपाद भाऊन सुद्दां जे आमकां पयलीं सांगलेले पळय, तेणेन आमकां येवन परतें सांगचें पडटलें की आपणे तुमकां कॉन्फिडन्स घेवन आशिल्लें म्हणून. कित्याक तेच्या पयलीं तेणें सांगलेलें हांगासरल्यान रोड येवपाचो ना, बायपासान तुमकां दितलो म्हणून सांगलेलो आनी तेचेर आमी ठाम आसा. आमी अजून पर्यंत जो जो स्टेप्स घेवपाचो घेवना, कारण कित्याक आमी ओगी आसा. फक्त एकाच लागून ओगी आसा आमी. आमी ओगी आसा हेजो अर्थ असो समजू नाका की आमी कांय करपाचें ना म्हणून. जे आमी कितें करपाचें तें आमी करतलेच तांकां, तें दाखोवन दितले तांकां आमी. पाकिस्तानी है क्या फॉरेनर है? आपकी बातों से कैसी लग रहा है? क्या लग रहा है आपकी? क्या लग रहा है आपको? पाकिस्तानी लग रहा है तेरा? पाकिस्तानी है ये, पाकिस्तान लग रहा है कैसे बोलो तुम? मैंने क्या बोला? पाकिस्तानी लग रहा है कैसे? रिकॉर्डिंग है. ओ पाकिस्तानी म्हणटा कशें आतां पाकिस्तानी म्हणपाक हेंका कितें करपाचें आतां? हे भायले जे येवन आमी जे तेजे कडेन लिगल कितें तरी मागता ते आमचे कडेन दादागिरी करून या आमकां वयल्यान धमकी दिता आनी पाकिस्तानी म्हणटा. हे आतां गांव सगळे ग्रामस्थ आसा म्हाज्या वांगडचे, सगळे आख्खो गांव. बापायक आज्याक पणज्याक आमी पळोवपी. आमच्या गांवान जन्माक येयल्लो भुरग्याक तुमी कायच्या काय म्हणटा? हय, तेच्या आज्याक पळयला आमी, बापायक पळयला तेच्या आमी. तो आमकां अशे विचारता पाकिस्तानी तुमी म्हणून? कोण हांगसरले काय म्हणटा तो. आपूण इंडियन कोण काय नॅशनल म्हणटा वयल्यान? म्हणजे तुमी इंडियन नॅशनल येवन आमच्या गांवान कित्याक कितें करतले आमी पळयतले. आमी हो इंडियन आनी आमी कोण? आमी फॉरेनर जाले ना सगळे? आमचे भोमकार भायले. आनी आमी आतां सद्या आमचे जितली भोमा ज्युरिडिक्शन आसा, हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाय सर आमी ताका सॉयल टेस्टिंग करूंक दिवचे ना. सगळे नाका, आमी रस्तो पासून आडयतले सगळे भोमकार. माझी झलक दाखयली आमी फक्त. सगळे आमी बंद करतले टोटल. गोंयभर लोक आमच्या बरोबर. जेन्ना सरपंच आसता पळय लोकां बरोबर, तेन्ना समजपाचें की आख्खे लोक आसा आमच्या बरोबर म्हणून. जेन्ना टायम येतलो तेन्ना लोक दाखोवन दितले भोमकार कितें ते. हेणे आमकां ग्रांटेड धरल्या. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.